आमकां 4:50 कॉल आयले की एक अननोन डेड बॉडी हांगा रायतोळे तळे हांगा ड्रावनिंग केस जाला म्हणून बुडला म्हणून. इमिडिएटली आमी आमचो फर्स्ट आउट आसा पळय ती गाडी धाडली. थंय वयते सिच्युएशन पळयलें की थंय सगळें दंदल आशिल्लें आनी उदकाचें उदक आसलें तें बीन डीप आशिल्लें. सो इमिडिएटली आमी आमचे जे स्विमर आसा स्विफ्ट वॉटराचे तेमकां आमी कॉल केले, आपयलो आनी बोट घेवन गेले आनी रेस्क्यू ऑपरेशन चालू केलें. आमी एक 1.5 वरां 2 वरां तशी आमकां बॉडी मेळ्ळी. बॉडी मेळटकीर आमी तेमकां हाडले आनी हँड ओवर टू पोलीस मायना कुर्तोरी केले. सो तेजे विक्टिमाचें नांव आसलेलें शंकर म्हणून, एज 38 आशिल्ली. पयलीं आमी हिंगा म्हाका सरान आपयलो, तेका म्हणपाक लागलो तो आपणाक कोंकणी हिंदी कांय कळना, आपणाक फकत कन्नड कळटा म्हणपाक लागलो. हांवें मागीर तेजे कडेन उलयलें कितें जालें अशें प्रॉब्लम कितें जालें म्हणल्यार तो म्हणपाक लागलो आपूण सायडींतल्यान दोळे कडेन फुलां काडटालो म्हणटालो. आनी तो म्हणटा आमी 3 जाण आसले, एकलो ते सायडीन ते सायडीचे देगेचेर आसलो आनी एकलो मदीं काडीत गेला आनी आपूण हो सायडींतल्या देगेर काडटा आसतना हेणें तो मदीं बुडटा आसतना तेणें हात केला म्हणटा. हात करता आसतना मागीर तो म्हणपाक लागलो आपूण ते मागीर लोकांक आपोवपाक गेलो म्हणटा, वयर रस्त्याचेर आपोवपाक म्हणल्यार मागीर तो बुडोवन गेलो. तो म्हणपाक लागलो आमी पयस येयल्ले आमकां खबर ना, तो एकलो आमच्या वांगडा आसलो तो धांवून गेलो, म्हाका तितलें कांय खबर ना, म्हाका पोवपाक कळना हांव कितकोन वचूं म्हणून तो मागीर सांगपाक लागून ताका सगळें विचारलें. तो म्हणपाक आनी तो म्हणटा हिंगसून काडीत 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 तो मदीं गेला, मदीं वचून तो बुडला. आनी तितलें सांगिल्लें मागीर आनी कांय खबर ना म्हणटा तो आपणाक फॅमिली. मागीर तेणें आपणा फॅमिलीक फोन करून मागीर तो म्हणपाक लागलो अशें अशें जाला. मागीर सरान बी तेजे कडेन फोनाचेर उलयलें तेजे कडेन. खंय बुडला तें? तो मदीं म्हणटा ती सायडीन देगेर जाय रायतोळे कुर्तोरी मायणा कुर्तोरी पडटा.